नमस्कार. आम्ही आज सध्या अंजुना कुमार वाडो हांगासर आनी आयज सकाळच्यान ज्या जाग्यार हांव उबो आहा त्या जाग्याचेर आयज सकाळच्यान 2 एक्सिडंट एट अ टायम जाल्ले आमकां खंय तरी दिसण्याक येता. पयलो एक्सिडंट म्हणजे ज्या जाग्यार हांव उबो आहा तो जागो कुमार वाडो अंजुना जंक्शना कडेन हांव सध्या उबो आसा. हांगासर जे 2 एक्सिडंट जाले तेची अपडेट आमी अशे तरेन घेवन येयलेले आसा. जो पयलो एक्सिडंट जो आसा तो जी एक कार जी आसा ती खंय तरी म्हापसा सायडीच्यान अंजुना सायडीक येताली आनी जी व्हायट कलर जी बोलेनो जी आसा ती खंय तरी लिटल एंजल जे स्कूल आसा पर्रा रोड थंयसून खंय तरी ह्या रस्त्याचेर येताली. दोगांय रश ड्रायव्हिंग आसली अशी सध्या इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली आसा. आनी जी थार आसा त्या थारेन काही भुरगे असले आनी त्याच प्रमाणे जी व्हायट कलर बोलेनो जी पर्रा सायडीक येतले त्या कारण खंय तरी काही चोरवां आसली अशी इन्फॉर्मेशन आसा. आनी ही सगळी दोनूय गाडयांनी जी आसा लोक ते सगळ्या खंय तरी ड्रिंक अँड ड्रायव्ह आसले. हो एक्सिडंट जो आसा हो खंय तरी रश ड्रायव्हिंग असल्या कारणान हो एक्सिडंट जाल्लो आसा. जी तांबडी थार आसा ती म्हापसा सायडीन येताली जेन्ना ती जंक्शना कडेन पावली त्याच वेळी हांगासरल्यान जी व्हायट कलर बोलेनो येताली तेंच्या खातीर समोरा समोर टक्कर जाल्ली आनी हो एक्सिडंट जाल्लो आसा. त्याच कारणान ज्या जाग्यार हांव उबो आसा ते कंपाऊंड जर तुमी पळोवंक शकता ते पूर्ण कंपाऊंड डॅमेज जाल्ली आसा आनी दोगांक खंय तरी मायनर इंजरी जाल्ली आसा. दुसऱ्या वाटेन जर पळयत जाल्यार जो हो थारीचो जो एक्सिडंट आसा तो राती खंय तरी 3-3:30च्या सुमाराक जाल्लो आसा. आनी त्याच प्रमाणे जो दुसरो एक्सिडंट ह्याच जाग्याचेर जाल्लो आसा तो एक्सिडंट सकाळी 6 ते 6:30च्या सुमाराक जाल्लो आसा. तो एक्सिडंट म्हणजे अंजुना सायडीच्यान एक सेम बोलेनो कार जी म्हापसा सायडीक वयताली आनी त्या गाडयेन खंय तरी एक मेल आनी एक फिमेल आसली अशी इन्फॉर्मेशन सध्या मेळिल्ली आसा. आनी त्याने जी थेट गाडी जी अंजुना सायडीक जी म्हापसा सायडीक वयताली त्याने थेट रायट सायडीक एक लायटीचो पोल आसा तेजेर थेट व्हरून ते जे कंपाऊंड आसा त्या कंपाऊंडाचेर मारली आनी जी बोलेनो आसा ती पूर्ण फुडल्यान डॅमेज जाल्ली आसा. अशें आयच्या दिसा सेम स्पॉटाचेर 2 एक्सिडंट जाल्ले आसा. अंजुना पुलीस रोखडेच घटनास्थळी पावले, तेंच्यांनी पंचनामा केलो. त्याच प्रमाणे काही वेळान आनी एक पंचनामा केलो जी दुसरी बोलेनो जी कार आसा तेचा पंचनामा केलो आसा. आनी जशी आमकां इन्फॉर्मेशन ह्या दोन्ही एक्सिडंटा बद्दल आनी मेळटली तशी इन्फॉर्मेशन आमी सदांच तुमचे मेरेन पाय दवरतले. पळयत राहा तुमी युट्यूब खातीर. हांव साहेब प्रसाद कुबडे अंजुनच्या. आमी पयलो तो आतां अंजुना तुमच्या घरा कुशीक एक्सिडंट तुमचे दुरीकूय मोडला. नेमकें कितें जालें एक्सिडंट हो? 3:30 सकाळचे बरी तेमी आवाज येयलो आमकां. तो आमी भायर येयली. आमकां दिसलें कोण बायक बीन पडला म्हूण. पळोवंक गेल्यार मागीर भायर येतकूच पळोवंक गेल्यार थार आमच्या दुर्गार मारलेली. 2 गाडी आसली, एक बलेनो आसली आनी थार. बलेनो फाटल्यान आसली सो हांव नको ती कोही म्हूण तेजेर मारून ती कितें रिवर्स घेतलें कितें नको. पूण थार तर आमचे सारके दुर्गार मारून आमची दुरी मोडलेली. एक 4-5 जाणां आसली भितर थारीन. हय थारीन 4-5 जाणां तरी आसली भितर. आनी मागीर 3:30 5:30 म्हळ्यार मागीर तो प्रॉब्लम सॉल्व जाला. कितलो वगत मागीर तेंचे फाटल्यान हें करून कॉम्प्रोमायज करून आनी रॅश ड्रायव्हिंग सारकें रॅश ड्रायव्हिंग दोरी माणसूक आनी कोण नासलो म्हूण. आनी कोण आसलो जाल्यार मागीर शुअर शॉट ही वूड हॅव लॉस्ट हीज लायफ. ऑलमोस्ट थारीन कितले जाण आसले? थारीन आसतली म्हाका दिसता 4-5 जाणां तरी आसली. 4-5 जाण. आनी ती बोलेनो व्हायट कलर बोलेनो खबर ना रे टोटल ते मागीर देवला बीन तो एक आसले 7-8 जाण आसले टोटल दोन्ही गाडयांतले. कितें दिसता ड्रंक अँड ड्रायव्ह पियेल्ले बी? ड्रंक अँड ड्रायव्हर आसतले ते नाल्यार इतले कोण रॅश हे करता ते तांकां आसतले म्हणजे ड्रिंकींग आसतले थोडे तरी केला. कितें तुमचे हितून कितें सांगूंक सोदता? हे एक्सिडंट कंटिन्युअसली जायत आसता आनी ड्रिंक अँड ड्रायव्ह चड केसीस दिसता आमकां. ना आय मीन रिस्पॉन्सिबली पीपल शूड टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू रिस्पॉन्सिबल ड्रायव्हिंग. हे ड्रिंक अँड ड्रायव्ह म्हणजे तेंची एक मिस्टेक जाल्यार दुसऱ्यांक मागीर त्रास जाता न्हू ते. आतां लकी ना फॉर देम की कोण नासलो नाजाल्यार कोणाचो जीव वचपाचो आसलो काल. कोण बायक आसली या कोण चलोन पासून वयता आसली जाल्यार इतले फोर्सान ते दुरीक मोडपाचे इतले मेरेन कोणाची जीव तरी वचपाचो तो आसलो काल. सो आय मीन देर शूड बी सम मेजर्स की कितें तरी सोल्युशन की बाबा यू नो की लोकलांकूय त्रास ना. आय एम नॉट सेइंग की ओन्ली कोण आहा ते एवरी शूड बी रिस्पॉन्सिबल वायल ड्रायव्हिंग न्हू. सो ड्रिंक अँड ड्रायव्हिंगाची कितें तरी एक्शन घेवंकूच जाय मी. कित्याक कितले एक्सिडंट आतां वाडत आहा एक्सिडंट. एक आनी 2 न्हू आमचे जाता म्हणल्यार मागीर आनी 1-1.5 वरां मागीर आनी एक एक्सिडंट जाल्लो ऑपोजीट नेबराचे सेम आमचे दुरीक मोडला तेमी सेम रॅश ड्रायव्हिंग करून तेंचेय दुरीक मोडलेले. तो कितल्यांक जालो एक्सिडंट? तो म्हाका दिसता अरावंड 6:30 जालो आसतलो. सेम प्लेस.
ऑपोजिट आमचे घराचे ऑपोजिट Opposite झालं. घराचे दुकान मांडले ओके तेतून कोण असली काय तिथून बायल आणि एक- तिथून एक बायल एक दादलो आसली ते आम्ही पोवन आले आम्ही सकाळी उठले तेन्ना आमकां कळलें ते लोक एकठांय जालो मग तेजे सेम तहें जाल्लें ते म्हणजे पुलीस पावलो रोखडेच वय तेंचे पुलीस आसले दिसता हांवें पळोवंक ना ते मागीर आनी जो आतां एक्सिडंट आयज सकाळी जाला न्हू तो नेमको कितें म्हणून एक्सिडंट आहलो आनी कितें जाल्लें हांगासर सारकें सकाळी झाला तो आमच्या झाला तो दुर्गाक मारलो तो वय ते येयला फास्ट केला आणि मारला कित्याक आमी आवाज दिवन आमी भायर सरली आवाज येयलो आं इतले टाय कवता तें इतले टाय जाले ती सामकी गाडी सामकी दुर्गाची इतले मोड हांव सगळो कोण मेलो म्हूण खरेंच तुका सांगू पूण हांवें चिंतूंक ना आनी ओले चलोवन लोकांक त्रास हे भायले लोक येवन आं कोण फायदा आनी फाटल्यान दुसरी गाडी आनी सकाळी आनी एक हें जालें एक्सिडंट जालो एक्सिडंट जाला आनी ते सांगता सेम आपूण तेका पळयतालो म्हूण एक्सिडंट तेहें न्हू तें बरेंच मारला तेणें तेंय हाडलें दिसता टायट हे सगळे पियोन दोन्ही एक्सिडंट जाले ते सगळ्यात पियोन पियोन आसले हांव सांगता ते हांवें राती पोलीस हाडलो ते हें कॉम्प्रमायज करूंक सोदिना मागीर तेणी ओके म्हणला मागीर पुलीस येयले राती वय पुलीस येयले ओके दोन गाडी पुलीस येयली दोन गाडयो पुलीस येयले ताका घेवन गेला ओके कित्याक ते आयकून ते आवडले शाणपण सांगताले तेंचे शाणपण आमी आयकुपाचें ना एक्सिडंट जायत आसता ह्या रस्त्याचेर वय आतां हें चवथें एक्सिडंट कितले दिसा भितर आतां तें आतां दॅट इज लॉंग बॅक आनी हें मातशें म्हणजे एक्सिडंट जायत आसता ह्या रस्त्याक वय ओके बट दीस वॉज टू मच हांव रमेश हांव कुमारवाड्या अंजुना हांगासर सकाळी फुडें 4 पयलीं रेंट कारींचो एक्सिडंट जालो एक्सिडंट इतको भयानक जालो की दुरीक बसून ते धपक्याक मोडलेलो आहा थंयसर आनी इंजर्ड आहा तांकां हॉस्पिटलान शिफ्ट केलेले आसा पुलीस येयल्ले स्पॉटार रोखडेच पावल्ले पुलीस अंजुनाचे आनी मागीर 6:30 पळयताले ते गाडी व्हरपाक टोईंग व्हॅन येयल्ली तेन्ना व्हरता आनी एक रेंट कार थंयसून वयताली ट्युरिस्टांचेर आनी ते एक्सिडंट जाल्ल्या गाडयेक तांकां पयत वयताले तेंच्यान काडले आनी दुसऱ्या दुर्गार मारला तोय दुरीक तेंच्यान डॅमेज केलो तुमी व्हिडियोन पळोवंक शकता आनी ह्यो जंक्शन तो तेचो सायडीकूच स्कूल आहा आनी आतां 3 म्हयन्यान 8 एक्सिडंट जाल्लेले आसा आनी 4 फावटी दुरीक मोडले आनी ह्यो आतांचो धरूं जाल्यार 5वो जाता आनी स्कुला कडल्या थंयचो फुडल्यान 2दा दुरीक मोडलेलो आसा आनी हे सदांचेच जाल्लेले आसा मागता पंचायतीक मातसो हांगासर कितें एक आनीक रोड आसा डायवर्जन करपाक कितें तरी हेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाची की फाल्यां भुरगीं स्कुलाची थंय वयतात पेरंट वयतात हे आतां सकाळी फुडें जाल्लेलें आसा लास्ट टायम ते सकाळी फुडें हॉलिडे आसली त्या दिसा म्हणून भुरग्यांचे पेरंट नागून भुरगीं नासली केन्ना जर हो लेट स्कूल टायमार बीन जाल्यार व्हडलो कितें जावंक सीन जावंक शकता मागता ते प्रिंसिपलान एप्लिकेशन घातलेलें पंचायतीन तेचेर बेगीचे बेगीन तेंचे ते एप्लिकेशन सिग्नेचर कितें लागता ते सेक्रेटरीचे करपाचे आनी दिवचे आनी तो डायवर्जन तरी करपाचें आनी स्पीड ब्रेकर ते वाडोवपाचे आनी ह्या जंक्शनाचेर एकूच स्पीड ब्रेकर आहा 2 सायडीन स्पीड 2 इंटरॅक्ट ते रोड जाता ते मेवता थंयसर स्पीड ब्रेकर ना तर हांव मागता व्हडले आनी हेच्याकून वर्स कितें जावच्या पयलीं मातशें कितें तरी इनिशिएटीव मागता पंचायती कडेन आनी MLA कडेन मातशें तांकां पंचायतीक मातशें बेगीन करूंक लावचें म्हणून